करू. आज राष्ट्रवादी देवला नानोड्या हिंगा तुमकां एक प्रायज गावला आणि फर्स्ट प्रायज तुमकां कशें दिसता आतां? खूप बरें दिसता. मी ह्या सिजनान नवरात्राच्या सिजनान भायर सरलेली खंय ना खंय तरी फर्स्ट सेकंड थर्ड वचून अशें सगळ्याक प्रायज मेळ्ळे आमकां. हांव आमचे हनुमान कुर्मारेश्वर सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा की आमकां हें प्रायज मेळ्ळा आनी आमी खूब मेहनत घेवनूच आमकां हें प्रायज मेळ्ळा. आनी आमचे सर अशोक मापारी सर तांच्यांनी आमकां इतली फुगडी शिकयलेली आसा तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेंकां आमी खूब थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे फुगडेच्या बरोबरूय आमचो घुमट आरतीचो आमचे हनुमान कुर्मारेश्वर घुमट आरती सुद्दां आसा चेड्यांची ते सुद्दां अशेंच प्रायजां घेता. आनी तुमकां स्पॉन्सर बीन जाल्ले आहा न्हू? ते नेहा गांव तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेणे अशी फुगडी स्पर्धा दवरली तितून आमी जिखली. आनी तुमकां दिसना तेणें अशेंच फुडें चालू दवरप म्हणून? अशेंच तेणी अशेंच फुडाकार घेवन अशें स्पॉन्सर कॉम्पिटिशनाक स्पॉन्सर करून आमकां असो चान्स दिवपाचो. श्री हनुमान